Sorvesforaco pulmo, sordogra poros fortor, sorvesforaci mundi, soglia poros suorte, devacha dongra toduya. Dacia mondiranco muja, zlewacia dongrar toruja, dacia mondiranco muja. भावबडिनो, सगल्यांक तुमकां मना काळजांतल्यान येवकार आयच्या ह्या 7व्या भोव पवित्र रित्वेच्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक आनी सगळ्या भावार्थान आनी मोगान ह्या मिसांत वांटो घेवन आयज आमी मागुया दोन इतिहासां पासत एक इतिहासां पादविगार कोत्ता एक इतिहासां पासत हांव मागतां. पयले इतिहासां म्हटल्यार जल्माचो दीस मनयता एनली मारिस्का फुर्ताडो हे आमचे भयणी पासत मागुया कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी पवित्रित्वे वरवीं देवान ताका फावो करूं. तशेंच मागुया देवाक आर्गां दितात जोकीम जुआंव जाजू फेर्नांडीस आनी ताची फामील हेय फामिलीचेर ह्या भावा भयणीचेरूय दोनया देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. देवान तांकां सदांच राखची आनी सांबाळची आनी खुशाल दवरची कुडी आत्म्याची भलायकी दिवची. तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस मनयता मिलाग्रिना फेर्नांडीस, जेड पेरेरा आनी स्टेन्स फुर्ताडो ह्याय आमच्या भाव भयणीक देवाच्या हातान घालुया. जिविताच्या देण्या पासत तांच्या देवाक आर्गां दिवया. तशेंच कोविड-19 कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणीक बेगीनूच पेकोवणी मागुया. तांची सेवा करतल्यांक दोतोर नर्सींग तशेंच हेर बऱ्या काळजा मनाच्या फुडाऱ्या पासत मनशा पासत मागुया. तांकां आदार करतल्या पासत मागुया. आमची फिरगोसकारां आसात तातूंत जायती पिडींत आसात. सगल्या आमच्या फिरगोसकारांकूय देवाच्या हातान घालुया. सगल्या फिरगोसकारां पासतूय मागुया. परदेसांत आमची फिरगोसकारां आसात भावा भयणां आसात तांकांय देवान राखची आनी सांबाळची. हेच मनान धरून हे पवित्र भेटेक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबडीनो, आमी सगलीं गरजेक आकांताक सांपडपी देवा मुखार खरें म्हटल्यार आमी सगलीं भिकारी. ऑल ऑफ अस वी आर बेगर्स बिफोर गॉड. देवा मुखार आमी अशी तर एकामेका मुखार मनशा मुखारूय कांय फावट भिकारी जाता. घोडेक ओत्मीक वाटेन भिकारी जाता, घोडेक संवसारी वाटेनूय भिकारी जाता. हें भिकारपण आमच्या जिवितांत आयलां, सगल्या मनीसकुळाच्या जिवितांत. आनी तें म्हटल्यार कोरोना व्हायरस हे पिडेचें भिकारपण. जायती आमी भियेल्या. फायट फॉर लायफ जिविता खातीर झूज चालू आसा. सगलो संवसार कोरोना व्हायरस हे पिडे आड झुजता. अशें तर देवाचे पदवेचेर आमी पातयेवया. देवान आमची सगल्यांची काकूत करूं म्हणून मागुया. आनी आयचो सेवा धर्म देवाचे काकुतीकूच उलो मारूंक आमकां उलो मारता. पयले सुवातेर आमच्या पातकांचेंय बोगसणें मागुया. जायते वायट आमी जिवीत जियेता. वायट उतरां वायट चिंतनां आमच्या मनांत आसात. आमी केलेले सगळे वायट मनांत हाडून तांची खरी दूख धरून देवाचेच काकुतीक उलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवो. आमेन. Sumia, Kakutko, Sumia, Kakutko, Krista, Kakutko, Krista, Kakutko, Sumia, Kakutko, Sumia, Kakutko, Sumia, काकूतको. प्रार्थुया, ओगीच रावून आमचे खासगी मागणे देवा मुखार दवरुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांडावळी पोरमणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. आतां सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वाचो तुमकां उगडास करता आनी हांवें कितें देखलां तें तुमकां सांगता. सर्वेस्पराच्या उतरा वरवीं सगळ्यो वस्तू रचून आयल्यात आनी सगळीं रचना ताचे कुशीक पाळो दिता. जसो सुर्या सगळ्या वस्तूंचेर पळजळटा तशें सर्वेस्परान रचलां तें ताच्या वैभवान भरलां. आखी सृश्टी आपले मोहिमेंत तीर उरच्याक सोर बोलीश दोनयान घडून हाडल्यांत ती आपली सगळीं अजापां विजमितां परगट करूंक. सर्वेस्परान आपल्या भक्तांक दिलें ना. समदिराचो आनी काळजाचो तोच थाव घेता आनी ताच्या खोट्या वाटांचेर चोत्रायन तो नदर मारता. भोवरत्या देवाक आसा सगळी जाणवाय आनी काळाच्या कुणाचेर तो दोळो दवरता. फाटल्यान आनी फुडल्यान तो कोडीत कोत्ता आनी लिपलोल्या वस्तूंचो खोल गूट तो उक्तो कोत्ता. एक चिंतना पर्यंत ताका चुकोना, एक उतर पर्यंत ताचे मुखार लिपोवन उरोना. आपले जाणवायेन केल्ल्या अजापाच्या वस्तूंक ताणें एक मांडावळ दिल्या. सासणाक तो आसा आनी सासणाक तो आसतलो. कांयच ताका चोडूंक जायना आनी कितेंच ताचें काडूंक जायना. कोणाचेच बुद्धीची ताका गरज ना. ताची सर्व कर्तृत्वां कितली म्हूण आशेवपाची आनी दोळ्यांक ती कितली सोबीत लोकलोकीत. ती सगळीं जियेतात आनी सासणाक तोपतात. सगळ्या गरजांक त्यो ताका पाळो दितात. सगळ्यो वस्तू ताणें जोड्या जोडयांनी केल्यात एकामेकाक ओपूर. कांयच ताणें ओपूण करूंक ना. एक वस्त दुसरे वस्तूची सोपूणनाय तिरायता. ताच्या वैभवाचो पडझड पळोवन कोण कदींच दादोशी जायत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या देवाच्या उतराक
आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. एकदा बरोत म्हणुया. सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. दात ताराची किन्नोरी धरून ताका सोड गितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायन आनी ताची वाखाणणी करात. जबाब सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनी ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. ताच्या तोंडांतल्यान सुस्कारान अंतराळाची सगळीं लस्करां उपसल्यात. दर्याची उदकां ताणें तोब्यांत कशे भरून दवरल्यात आनी समुद्राची उदकां शिमा भितर जमयल्यात. जबाब सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. आखी प्रितूम सर्वेस्पराची भोक्ती करून संवसारांत जियेतात ती सगळीं ताचें वंदन करून. एकाच उतरान ताणें सगळें रचलां. ताणें हुकूम घालो आनी तें सगळें परतून आयलें. जबाब सर्वेस्पराच्या उतराक मळप घडोवन आयला. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. सोबी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिकेक तावन शिसांक घेवन लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर वेतना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. नाजरेतकार जेजू येता म्हूण आयकतूच तो अशी बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. साबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. जेजू थांबलो आनी ताणें तांकां म्हणलें ताका हांगा आपयात. तांणी त्या कुड्ड्याक आपयलो. तांणी ताका सांगलें धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपणाचो जुबो सोडून आनी उडून उडून तो जेजू सरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान ताका जबाब दिलो गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर येयशी कोर. जेजून ताका म्हणलें वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी तो ताज्या संगाती चलून गेलो. जेजू क्रिस्ताचे
शुभ वर्तमान ये वाकाणली तुका क्रिस्ता नोवेना इमाकुलात सायबिणीची चलताली आनी एक बायला यादनीक म्हजो तिश्ट ह्या नोवेनांनी वांटो घेवंक आनी प्रवचन करूंक येतालो. वो इश्ट आमी जाणो पणजेची इग्रोस ताका वयर चडोंक खूब पांवडी आसात आनी इग्रोस खूब सोबीत सुंदर दिसता आनी ह्या म्हज्या पाद्री इश्टाक थंयसरल्यान येवंक एकदम बरें दिसतालें. एक दीस असोच दोयनाक वयर येता आसतना एक वस्तोरी ताचे कडेन भिक्षा मागूंक लागली. हे वस्तोरीच्या उटयेंत एक भुरगें आसलें जाल्यार एक भुरगें जमनीर बसून खेळटालें. ह्या पाद्री भावा कडेन कांय नासलें बोर्सांत, पयशे नासले, पूण ताणेन ते वस्तोरेच्या उटयेंतले भुरग्याक गोड धरलें. मातशें मेडे आसलें, ताचो लोप पासून मेडो जालो, मातसो गो ताचे बरोबर खेळ्ळो आनी उपरांत म्हटलें म्हाका वेळ जाता, हें पळय म्हजे कडेन कांय ना तुका दिवंक. आनी असल्या वेळार हे वस्तोरेन म्हटलें, कांय नजो हिंदी भाशेन म्हटलें, तुवें म्हजे पासत व्हडलें केलें, म्हाका व्हडली खुशालकाय दिली, ह्या म्हज्या भुरग्याक तुवें गोड धरलें, हातांनी गोड कोल्लें आनी ताचे बरोबर तूं खेळ्ळो, ह्या म्हज्या भुरग्याक तुवें खुशालकाय फावो केली, इतलेंच पुरो, देव बरें करूं. अशें म्हणून हे वस्तोरेन ह्या पाद्री भावाक पाठयलो. भाव भयणीनो, भिकारी सदांच आसता आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां भिकारी मेवतात. एक भिकारी आसा तो आमी पळयता, ग्रेस भिकारी, ताचें नांव सांगलेलें आसा. लाजार आमकां मेवता आनी तो ग्रेस्त मनीस मुद्दम ग्रेस्त मनशाचें नांव सांगूंक ना, पूण लाजाराचें नांव सांगलेलें आसा. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता अनेक फावट नांव सांगलेलें आसा, आनीक आमकां भिकारी मेवता. तो भिकारीच नासलो, कुड्डोय आसलो, ताचें नांव बार्तिमेव, तेमेवाचो पूत म्हणून आनी सांगता. ताची ओळख सारकी दिता करून. म्हणटकूच देवाक खूब गरिबांचें पडलेलें आसा, घोडे आमकां मनशांक पडलेलें ना जायत. बाबा भयणीनो, जेजू जेरिकेक थावन शिसांक घेवन लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर वेताना बार्तिमेव म्हणजे तेमेवाचो पूत म्हणटलो कुड्डो रस्त्याचे देगेक भिकेक आसलो. लोकांची लूट आसली. खंय वेतालो काय लोक? जेजू खंय वेतालो? जेरुसल्याक ती वेताली. पास ओवर फेस्टिवल, पास्काचे परबेक जेरुसल्याक ती वेताली. बार्तिमेव भिकेक रस्त्यार कित्याक रावलो? आमकां पवित्र पुस्तकांत मेवता, भिकारी देव मंदिराच्या दाराशीन आसताले, खूब भिकारी आसताले, पूण हो बार्तिमेव रस्त्याचे देगेक बसून आसलो. रस्त्याशी तो आयलोलो. जेरिकेकच्यान जेरुसल्याक वचूंक 17 किलोमिटराची वाट आसली आनी लोक चलून वेतालो. बार्तिमेव रस्त्यार आयलो. कित्याक? हो लोक वेतालो तो देव भक्ती लोक आसलो देखून हे मनान धरून बार्तिमेव रस्त्यार आयलो भीक मागूंक. देव भक्ती मनीस खूब काकुतीवंत आसता. देवाची भक्ती करता तो मनीस गरिबांक दिताच. आनी ह्या खातीर ह्याच मनान बार्तिमेव रस्त्यार येवन रावलो. लोक खबरो कोत्तालो खूब, जेरुसल्याक वचून आमी कितें करचें, कितें घेवचें, कशें देवाक आमी भेटचें, असल्यो तांच्यो खबरो आसल्यो. वो आयला, तो आयला, आनी हे भाशेन ह्यो खबरो करीत हो लोक वेतालो. बोवाड आसलो आख्खे वाटेर. खरें म्हटल्यार जेरिकेक लोक ग्रेस्त लोक आसलो जायतो. हो ग्रेस्तूय लोक जेरुसल्याक वेतालो देवाक भेटूंक. बाबडीनो,
आमी पळयता बार्तिमेव ह्या बोवाडांत आपली बोवाड करता. बोवाड मारली म्हणून आमकां मेवता. ताणें बोबाट मारली. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर बोप मारली ताणें. बार्तिमेव भिकारीत नासलो, तो कुड्डोय आसलो. दोळ्यांनी ताका दिसती पड नासलें तें पड नासलें, पूण भिकारी आसलो तो. म्हटल्यार ताका जेवण खाणूय सारकें पडनासलें. भिकेक तो आसलो. पूण आपली बोप ताणें मारलीच. आनी आमी पळयता सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली. ताणें देवाक बोवाड मारलेली, पूण लोकांनी ताका बोवाड केली आनी म्हटलें ओगो राव, ओगो राव. बाबडीनो, कांय फावट आमी पिडेवंतांची सेवा कोत्ता, पूण तांची कारणाय तांची बोवाड आमच्यान सोसूंक जायना. बोब मारल्यार आमी ताका म्हणटा ओगी राव. आनी ह्याय लोकांक बार्तिमेव बोवाड मारता तें आयकूंक बरें दिसूंक ना. ताणें म्हटलें ओगो राव. पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. ओदीक व्हडल्यान ताणें बोवाड मारली. बाबा भयणीनो, ताची बोवाड जेजून आयकली. जेजूक ताचो बेजार येवंक ना, जेजू वाजोवंक ना, आनी जेजून ताची काकूत केली. हें आमी पळयता. बार्तिमेवान तो कुड्डो आसलो देखून ताणें म्हणूंक जाय आसलें सोमतेंच, जेजू म्हाका नदर दी. तो भिकारी आसलो देखून जेजूक ताणें म्हणूंक जाय आसलें, म्हाका जेवण खाण दी, म्हाका पिवंक दी. पूण ना, ताचें मागणें बरें. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. देवाक खबर आसा आमच्यो गरजो. व्हडलें मागणें ताणें केलें. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. बाबडीनो, बार्तिमेव जेजू सरशी आयलो. ताका हांगा आपयात. आनी ताणें त्या कुड्ड्याक आपयलो. आनी हो कुड्डो बार्तिमेव जेजू सरशी आयलो. कितें करून आयलो? जुबो थंयच साडून तो उडयो मारी जेजूशी आयलो. जुबो ताचो आसलो, म्हटल्यार आंगवस्त्रां ताची. एक भिकारी कसलीं आंगवस्त्रां घालता आमी पळयलां. ताची आंगवस्त्रां कितलीं नितळ आसतलीं, कितलीं सारकीं आसतलीं, शिवण आसतली, बुराक पडलेले आसतले. इतलेंच न्हय, वास मारतालोच आसतलो. हो जुबो ताणें सोडलो म्हणून आमकां मार्कू सांगता, भगवंत मार्कू. जुबो ताणें सोडलो. हें वायट आसा तें सोडून दिलें ताणें. ही घाण घेवन जेजू सरशी आपूण वेचो ना, देवा सरशी हांव वेचो ना. ही एक खुणा. आनी गुरुजी म्हाका नव्यान नदर हे शिकोर, हे सरसोटीत बार्तिमेवान मागणें केलें. आनिकूय ताच्यो गरजो आसल्यो, पूण मुखेल गरज ताणें देवा मुखार दवरली. आमच्यो गरजो आमी जाणाव. खंयची म्हाका म्हजी चड गरज, ते गरजे खातीर आमी मागूंकूच जाय. आनी जेजून ताका कितें म्हटलें? वच म्हटलें ताका. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. पूण बार्तिमेव आमी जाणाव. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी तो ताचे सांगाती चलून गेलो. बार्तिमेवाक पयलेच फावट नदर आयिल्ली. आमी नको बार्तिमेव जल्मांतान कुड्डो जाल्यार, पूण जायत जल्मांतान कुड्डो. नवीच ताका नदर आयलेली नवीच वस्त ताच्या जिवितांत घडलेली. पूण बार्तिमेव कितें कोत्ता? जेजूचो पाटलाव कोत्ता. ह्या जेजून म्हाका बरो केलो, आतां ताचेच फाटल्यान हांवें वचपाचें. तोच तो जिवीत नदरच न्हय, मेल्या उपरांत तो म्हाका जिवीतूय सासणाचें दितलो. विस्वाशी तो रावलो. बाबडीनो, आमी बार्तिमेव भाशेन आमचे जुबे सोडून दिवया. वायट जिवीत आमच्या जिविताक घोडे घाण मारता जायत, पातकाची घोडे बुराक पडले आसतले. आमच्या जिविताक ओत्मीक बुराक घोडे आमचें जिवीत पिजलां आसतलें. ते आंगवस्त्रा भाशेन पिजलां आसतलें. जायते वायट जिवीत जिवन दुसऱ्यांक अपमान करून, दुसऱ्यांक दुखोवन आमी आमचे वायट जुबे सोडून दिवया. उडयो मारून देवा सरशी येवया. जे आमकां आडकोड जाता, ज्यो वस्तू आडकोड आसात, जी मनशां आमकां आमचेर आडकोड हाडटात, जी चिंतना, जी पातकां आमकां आडकोड हाडटात देवा सरशी येवंक, ती आमी सोडून दिवया. आनी गरज आसा आनी जेजूक विस्वाशी रावया. जाय ते देवान आमच्या जिवितांत बरें केलां.
बार्तिमेवाच्या जिवितांत जेजून बरेपण हाडलें, ताका नदर दिली आनी ताणें जेजूचो पाटलाव केलो, जेजू फाटल्यान गेलो. जेजून आमकांय जाय तें बरें केलां, आमी जेजूचो पाटलाव करता काय. बार्तिमेव जेजूक विस्वाशी रावलो, आमी आमच्या जेजूक विस्वाशी आसांव काय. भाव भयणीनो, आमकां दोळ्यांनी दिसती पडटा देवा कारगां, दोळ्यांनी दिसती पडना कितलें वायट. पूण भाव भयणीनो, ताचे परस आनीक वायट आसा. दोळे आसून कुड्डे जावप, दोळे आसून कुड्डेपणां करप, दोळे आसून जो म्हजो भाव म्हजी भयण कश्टावता ताका आदार दिनासतना रावप, ताका पडे नासतना रावप, ताचेर नदर घालिनासतना रावप, म्हज्या दुस्मानाचेर नदर घालिनासतना रावप, म्हज्या दुस्मानाक हांव पडयत ना, कश्टावतल्या भाव भयणीक हांव पडयना. हें खूब व्हडलें वायट कुड्डेपण. म्हाका दुसऱ्याचें पडलें ना, हें व्हडलें कुड्डेपण. भाव भयणीनो, असलीं कुड्डेपणां आमी सोडून दिवया. जेजू आमकां नव्यान नदर यशी कोर, नवी नदर आमकां दी. संवसाराचे व्हडवडे पडोवंक आमकां तुजो आदार दी, आमकां तुजो आदार दी. बार्तिमेव एक भिकारी आसलो, आमकांय भिकारी दिसती पडटात. आमी कोण तांची फोकाणां मारची न्हय. कोणाकूच भीक मागूंक बरें दिसना, उमेद येना भीक मागूंक. कांय फावट आमी म्हणटा घोडे जायत सोत हे भिकारी बिजनस कोत्तात. म्हाका दिसना खंयच्याच मनशाक दुसऱ्या मनशा मुखार हात फुडें काडून भीक मागूंक बरें दिसतलें. अशी एक्शनां करतात, तांची चाल खुणा करून दाखयतात भूक लागल्या म्हणून. कोडे फोटी मारता जायत बिजनस जायत तांचें. पूण भाव भयणीनो, वाटेर ती आसतात गरजेक सांपडलेलीं. जाता जाल्यार आदार कोर, तांकां अपमानाची उतरां दिनाका, तांकां वायट कांय करिनाका, तांकां धांवडाय नाका, तांचे फुड्यान बोवाड करिनाका. जायते फावट अशें जाता. तांकां अपमान करूंक, तांकां दुखोवंक तुका आनी म्हाका होक ना. बार्तिमेव बोवाड करूंक लागलो. देवा मुखार बोवाड मारप देवाक वायट दिसना. देव आमची बोब आयकोता. पूण बार्तिमेव आमी पळयता आपली मुखेल गरज जेजू मुखार दवरता. भाव भयणीनो, आमचे मुखेल गरजो कसल्यो काय? जायत्यो आसतल्यो, पूण सगल्यावन मुखेल गरज म्हटल्यार जेजू म्हजी काकूत कोर. हांव वायट जिवीत जियेता, म्हाका दुसऱ्याचें पडलेलें ना. हांव दुस्मानकायेन जियेता, हांव रागान जियेता, हांव विनाश घेवच्या मनान जियेता. दुसऱ्याचें बरें जालेलें म्हाका पडोवंक नाका. हांव कुड्डो जाता. दुसऱ्याचें बरें जालें जाल्यार, दुसरो वयर सरलो जाल्यार हांव ताका खाला उडोवंक वावुरता. जेजू म्हजी काकूत कोर. ह्यो गरजो मुखेल गरजो. ही जेन्ना ह्यो गरजो आमी जेन्ना शार्ती पावयतले हांव, ह्या गरजांनी जेन्ना देव आमकां पावतलो तेन्ना आमी स्वर्गार पावतले हांव. जेन्ना आमच्या जिवितांतलें कुड्डेपण काडूंक आमी देवाचो आदार सोदतले हांव, तेन्ना आमकां स्वर्गीचें राज फावो जातलें. इतलेंच न्हय, ह्याय जिवितांत आमी खुशाल आसतले हांव. भाव भयणीनो, खंयच्याच मनशाच्या जिवितांत लुस्काण हाडूंक, खंयच्याच मनशाक वायट करूंक कोणाकूच होक ना. वी हॅव रायट टू लीव. हो काळ खेरीत भाशेन जिविताचेर झुजपाचो काळ. बॅटल फॉर लायफ, फायट फॉर लायफ. आमी पळयता जाय तो आमचो लोक पिडेंत आसा, जाय तो कश्टावता. जायते झाडा कडेन कांय दुडू पासून ना. जायते जाण बेकार मनीस आसात, भिकेक कशे सांपडल्यात. तांकां आदार करुया, तांचें दूख आमी पळोवया. जायते जाण गरजेक सारके चड आकांताक सांपडल्यात. भाव भयणीनो, ह्या संवसाराचेर आयिल्लें वायट, ह्या मनीसकुळाचेर आयिल्लें वायट, ह्या वायटाक आमी सांगातान फुडो करुया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कोर म्हणून, ह्या संवसाराची काकूत कोर म्हणून ह्या कुड्ड्या बार्तिमेवाची देख आमी घेवया. ताचे बरोबर आमी देवाक उलो मारुया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची सगल्यांची काकूत कोर. कोरोना व्हायरस पिडे आड झुजूंक
आनी हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून पवित्रित्वेचें आयज 7वें 9वें कोत्ता आसतना जेजू जो पवित्रित्वेचो दुसरो जोड आमची काकूत कोर म्हणून ह्या मिसांत मागुया. मातेचे मागार करू जोगताय तूं एका सुत्रान माती धूळ आमचे जिणे मागार कोर पवित्र आत्म्या दोयाळ बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळखे जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुका भोगता आमचे वरदान दोयाळ बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुका भोगता आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, हे मोजारी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गंवाचो उंडो आनी दाकांचो रोस तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम स्वर्गार आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा फावो केली, पूण जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळवून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvesportu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Unsorgi tuka soy soy, unsorgi tuka soy soy, sorvesporace nabi eta taka soy. Unsorgi tuka soy soy, unsorgi tuka soy.
रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणेन काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतेलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोटपोर घोटोया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संसाराच्या सोडवोंडार आमची सोरवण को. आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमुगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो दुरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई संगाती तुजो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व कडी तुका मानवल्यान भाग्योन जेवाज आनी हेरूय भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. तेच क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाबडीनो, बातिमेव पुड्डो आसलो, भिकारी तो आसलो, ताका गोरदार नासलें, जेवण खाण सारकें मेळो नासलें, पूण आपली मुख्य गरज आपल्याक नदर येशिकोर ही ताणें जेजू मुखार दवरली. आमच्योय मुख्य गरजो आसात. एक बरें जिवीत जिवपाची गरज. जेजू बरें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी. कोरोना व्हायरस पिडेंतली आमकां निवार. आमची काकूत कोर म्हणून जेजूचेच मागण्यांतल्यान बापाक आमी ह्या वेळार उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली ओदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक रासबुड्डी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत खोल. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत खोल. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. हो तो जेजू कुड्ड्या बार्तिमेवाची काकूत करता. आमची काकूत करूंक ह्या वेळार आमच्या काळजांत तो येता. व्हड मोगान आनी खोड बाबार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतात आनी ताचो पाटलाव करतात ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक तुमच्यांनी घेवंक जायना आनी ह्या पासत ह्या मागण्यांत तुमी वांटो घेवचो. मोगाडा जेजू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सरपट पडून म्हजे हात जोडून तुका नमस्कार करतां. जेजू ह्या वेळार तुका हांव घेवंक शकना पूण एके खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Distado mundo, distata brosono, Shilta Jesu Chikun, Tache Chiherogo, Pavarta Chedore, Amka Tudi Jesu, Tuka Porion Bogu, Amka Zavuj Jesu. काकुत्सारा बापा सोडवण दितल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या शासनाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, येता त्या आयतारा दीस भोव पवित्रत्वेची आमच्या आस्काराची दबाची परब आनी हे परबेक ह्या दिसांनी आमी नोवेनां करता. आयज 7वें नोवेन सोनवारा दिसा खेरीत भाशेन एडोरेशन आसतलें. भोव पवित्र साक्रामेंतार फुड्यान आमी वेळ सारतल्या.
सांजेच्या 7 वरांचेर हें भोव पवित्र साक्रामेंता मुखार वर आसतलें. ह्या वरांत आमी खेरीत भाशेन देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया. जायते लोक साल्वार जालो हे पिडेंतलो. तेच बरोबर मागुया कोरोना व्हायरस पिडेंतली सुटका सगल्या मनीसकुडाक. आमच्या पातकाचे बोगसणे मागुया. तेच बरोबर ह्या वरांत देवाक आमी दिनवासुया सगल्या ताच्या बरेपणा पासत. आनी ह्याच मनान ही तयारी कशी हे परबेक आमी चालू दवरुया. येता त्या सोनवारा दीस 7 वरांचेर हें भोव पवित्र वर जातलें. आमी तें ऑनलायन आमच्या चर्च यूट्यूबारूच दाखयतले. हांव चर्च यूट्यूब कोणें सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार मातसो चॅनल सबस्क्रायब करचो. उपरांत तुमकां हें पळोवंक मेळटलें सगलें. निमणो आशिर्वाद घेवंक तयार जावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. दोड्यांनी पडोवन दुसऱ्यांचे वडवडे दुसऱ्यांची काकूत करूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्गानी संसार एक सावुदी तुझी महिमा वंदुदी. तुका तोरा उल्हासुदी भोवभागी त्रिंदादी. Rahamka Hirgod tuže rosme Ono tuka Sasna